हांव पांडुरंग पाटील रिवण आणि आज तुमकां आमचे फार्म दाखयता आणि फार्माक हांवें कितें थोड्योश्यो सुदारणां केल्या बारीक बारीक आणि ताजो उपयोग म्हाका पडलाच पूण तुमकांय बी एखादें ताजो यूज जावपाक शकता म्हणून हांव शेअर करता. हे हार्वेस्ट करपाक सोंपें पडपा जाय म्हणून आमी हें जुगाड केल्लें. खूब वर्सां जालीं जुगाडाक ह्या. ताका शेपूय बी सारको नटमेगाचोच दिला आनी नटमेग तातूंत भितर घातलें म्हणटा तें अशें करून भितर फसता आनी सामकें 100% डॅमेज जायनासतना येता आनी झाडाकय कांय डॅमेज जायना. आतां आमची 27 स्टेप्स आसा सकयल्यान वयर हे थर्ड फ्लोराचेर हाडून सुपारी सुकोवपाक आनी हो जो ड्रायर केल्लो आसा हो फूल मेटलचो ड्रायर केल्लो आसा. इनिशियल कॉस्ट बरी पडली पूण हाजे एक 40 वर्सां आमकां पळोवपाची गरज ना. पावस वत असले म्हणून काय पेड्यार जायना कित्याक तें मेटल प्लास्टीक आसा तें ताका शेल्फ लायफ खूब कमी 2-3 वर्सां भितर पेड्यार जाता. सो दीस इज एटलिस्ट आय एम एक्सपेक्टींग 40 years कांयच मेंटेनन्स झिरो मेंटेनन्स. आतां फक्त प्रॉब्लेम सकल्यान वयर हाडपाचें म्हणून आमी हें पळय अशी फस्ट लायल्या फस्टांनी अशी वयर सुपारी हाडटात सकयल्यान. हे 50 किलोची हें आसा बकेट. सो अरावंड 50 kg सुपारी हेतून भितर जाता आनी ती सुपारी भरून आज भरिल्ली ना सोंपली पूण भरिल्ली अशी येता वयर हाडटा आनी अशी सारकी देंवता हांगा. हांगा देंवतकर आतां 50 किलोची हें जड आसा घेवन वचपाक तशें पॉसिबल ना भरिल्ली सुपारेचेर पूण ही टायराची एक आमची गाडी आसा हे गाडयेचेर आमी आतां देंवयलां आनी हे गाडयेचेर जेन्ना ती सुपारेची सारकी भरिल्ली देंवयता तेन्ना आमी अशें करून तें ओडून व्हरता आनी आमकां जाय त्या पॉयंटाचेर व्हरून तें खाली करता थोडी मागीर अशें करून खाली करता. हे सिंपल आनी त्रास जायनासतना काम करपा जाय. लेबर चड लागपा जायना हे खातीर ही सिस्टम डिझायन केल्ली आसा. 40 वर्सां पळोवपाची गरज ना. आतां हाका स्पेशलिटी म्हणल्यार कितें केलां आमी हो पत्र कित्याचेरूच रेस्ट करूं ना. हे पत्र्याक अशी सकयल गॅप दवरला हो सस्पेंडेड पत्रे सायडीचे आनी हे फूल अशी सायडीन गॅप दवरला. हेजो पर्पज इतलो हातूंतल्यान थंड वारें भितर येतलें आनी हांगा सगळें गरम जातकच हे पळय जे एग्जॉस्ट आसा वयले हे वारें ट्रेवल जातलें एग्जॉस्टांतल्यान भायर सोडून म्हणजे एग्जॉस्टांतल्यान जेन्ना वारें भायर सोडून वता तेन्ना बरोबर तें मॉइश्चर घेवन वता आसता. त्या खातीर पावस पडल्यार सुद्दां हे पत्र्याक हांगा हें जायना कंडेन्सेशन जावन हांगा उदक पडना. नाजाल्यार पत्र्याचो जर तुमी नॉर्मल केलो जाल्यार गरम जातलोय बी गरम आनी थंडे दिसांनी सकाळ फुडें आयल्यार ताका सगळें उदक लागिल्लें आसतलें आनी तेंच उदक पडटें मागीर सुपारीचेर पडटालें. सुपारी सुकून वयर वता तें एवॉयड करपा खातीर प्लास्टीक केन्ना तुमी शीट पळय धांपून सुपारी बी दवरता तेन्ना तुमी उगडल्यार कळटा भितरल्यान सगळें उदक भरिल्लें आसता. तें जावनूय हो सगळो पर्पज केल्लो आसा आनी त्या पर्पजान सुरू जालां हें बरें वेवस्थीत चलता. हें केल्यार आतां 4-5 वर्सां जालीं आनी म्हाका दिसता 40 वर्सां म्हाका आनी पळोवपाक गरज ना. वयर सुपारी हाडली की 28 ते 30 स्टेप सोडून आतां सुकली सुपारी सुकतकर परती सुपारी सोलपा सकयल व्हरपाची मशिना कडेन म्हणजे परतो लेबरूच लागलो मागीर फायदो कितें जालो म्हणून आमी हांगा एक केबल बांदतात आनी तो केबल आमची सुपारीची मशीन हे गिमाक थंय व्हरून दवरतात आनी त्या केबलाक हूक घालतात केबलाक आनी बॅग लायतात आनी बॅग हांगच्यान स्लायड करता आनी केबलाचेर सारकी थंय पावता आनी पावस येतकच तें केबल आमी रोल करता आनी भितर दवरतात. हे ड्रायींग करपाची मशीन एक्चुअली लार्ज स्केल पळय जे आमचे वॉशिंग मशीन आसा ताजी बेज वापरून हें हाडून स्क्रॅप हाडून ताजे पासून हें केलां. हांगा मोटर बसता ताका आनी हेतून भितर सुपारी घालपाची आमच्या कांद्याची बी पिशवी येता जाळी आशिल्ली कांद्याची पिशवी येता किंवा भाजी येता ती पिशवी त्या पिशव्यांनी सुपारी घालपाची पावसांतली आनी हेतून भितर घालपाची आनी तो मोटर चलोवपाचो. ते पळय हाका सेंट्रिफ्युगल फोर्सा लागून सगळें उदक आसा तें हितूंतल्यान भायर सरता आनी सुपारी सेमी ड्राय जाता आनी मागीर तुमी ती व्हरून सुकूं घालपाची जाल्यार तें फास्ट सुकता. त्या खातीर हें डिझायन केल्लें. हें चलयताले बी आमी. आतां आमचे कडेन व्हडलो ड्रायर आशिल्ले कारणान आमकां उदक आनी काडपाची गरज पडना. पयलीं लिमिटेड स्पेस आसतना आमी उदक काडून सामकें पिळून काडिल्ल्या भशेन करून सुकयताले. आतां आमचे कडेन जागा आसा म्हणटकीर आमी हें मशीन वापरना तो मोटर काडून आनी दुसरे कसले तरी कामां वापरला. पयलीं आमी बांबून मारताले 15 वर्सां पयलीं बांबू आसा म्हाजे कडेन पूण ते बांबू वेळाचेर सुद्दां आमी एक तळाक खिळो मारिल्लो. सो आतां खिळो काडून आमी हांगा एक शू केला सकयल आनी ह्या शूक एक स्पायक लायला तुमकां दिश्टी पडटलो सकयल. तो स्पायक कित्याक लायला जाल्यार लोड चड येवं न्हय म्हणून. आतां जेन्ना हेका आमी पायप कनेक्ट करता तेन्ना आतां वखद मारपाचें म्हाका आसा जाल्यार हांगा रावन पळय कितली माडयां मारता पळय. ही एक मारता 2 मारता 3 मारता 4 मारता ह्या सायडीन 4 जाली मागीर फुडें आसा एक मिनटां ही पळय ही 5 मारता. सारकी क्लोज प्रॉक्सिमिटी म्हणल्यार मनीस सुद्दां थंय पावूंक शकना. पळय 6 मारता हांगा जाय जाल्यार म्हाज्यानी पळय ही 7वी मारपाक जाता इतिहास ती 7वी मागीर ही पळय ही म्हाज्या माथ्यार आसा 8वी ही पळय ही मारता हांगच्यान मागीर असो घुंवलो जाल्यार अशी मारपाक मेळटा. आतां फक्त एक स्पेशलिटी आसा की तुमी कितें करपाक जाय पयस पळय सकयल आसा ते माडयेक पयसल्यान मारपाक जाय. सो तुका एक सकयल माडी दिसता जाल्यार यू शूड आयडेंटिफाय देम फर्स्ट ओनली एंड स्प्रे फ्रॉम हियर. इफ यू गो विथ इट लांब बडी घेवन तूं मुळां गेलो जाल्यार मागीर तुका मारपाक मेळना. आनी अपार्ट फ्रॉम दॅट सामकी नवी कवती आसता ल्हान कवत्यो ज्यो सकयल रावता तांचे खातीर आमी जमनी वयल्यान मारतात.
हे बडयेन ते कवत्या मारपाक मेळना. म्हणजे फॉर एग्जांपल हे हायटीची पळय कवती आसा ताका जमनीर रावन स्प्रे मारपाक मेळटा. सो ते कवत्याक हे बडयेन मारपाची ना, फक्त वयर माडी ज्यो आसा न्ही उंच त्योच मारपाच्यो. उंच माडी आसता ते जमनीर रावनच अशें करून मारपाक मेळटा सकयल्या. उदक हे सामकें स्कार्स जाता. आज आमकां उदक हांगा भरपूर दिश्टी पडटा कित्याक दोंगरा वयर पावस पडले म्हणून उदक येता. पूण आमी मागीर हें उदक सामकें बोटाची धारे इतलें येता एप्रील म्हयन्या मे म्हयन्या. पूण आमी तें वेस्ट करनासतना हांगा एक पायप आसा, हें सिस्टम करून दवरल्या. हें पायप आमी ताका बांदतले हेका टॅपाक आनी हांगच्यान तें उदक फिल्टरेशन करून डायरेक्ट थंय वतलें. फिल्टरेशन सुद्दां करता म्हणजे असं फिल्टर करून ते पायपा बसयतात आनी हांगच्यान मागीर ते पायप फिल्टर जावन उदक सामकी वयली बारीक आसल्यार सुद्दां झरी वता. अशें आमी 3 कडलें उदक ते 4 कडलें उदक ते बांय काडटा सगळे बारीक बारीक झरीचे टॅप करून पायपांनी, कित्याक जमनी वयल्यान गेल्यार तें जिरता. मागीर टोटल एकटी करून ताची आमी स्प्रिंकलर चलयता.